have taken this opportunity to appreciate the efforts of a brave. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم Jazakallahu khair. Thank you, Rafiq Khan Sahab. The Secretary for Jamaat. Thank you and Jazakallah Janab Shafir Sheikh Sahab, the President of Jamaat. Respected dignitaries on the dais and off the dais. On behalf of Humanitarian Relief Society, the Jamaat Islami Hind and Kokani Shanti Publications, I welcome you on this occasion of Eid Milad. The Humanitarian Relief Society is a society registered under Societies Act. During the pandemic, all of you have seen its relentless welfare activities. The moment the lockdown was declared, the cadre of HRS Humanitarian Society, Relief Society, plunged into action. They realized that a lot of stranded laborers and poor people are going to suffer due to this sudden lockdown. So immediately the HRS Humanitarian Relief Society arranged for food grains. Pandemic second wave was declared. Again, the HRS volunteers realized the need of the cooked food because the government was providing food for the patients, but their attendants were suffering. All the shops were closed, so the HRS provided cooked foods before the GMC and the district hospital Mapsa with the permission from the authorities of GMC and district hospital Mapsa. The Jamaat Islami Hind is a all India organization. It was established in 1948. From the day one, the Jamaat Islami Hind has worked towards harmonious relationship between different communities, and its major contribution is the translation of the Islamic literature in different languages so that the people understand the religious teachings of Islam and the message of communal amity and brotherhood preached by the Prophet Muhammad, peace be upon him, Islam. And all the dignitaries of Humanitarian Relief Society and Jannat-e-Islam. On this occasion, हांव तुमकां सांगता की कोविड पॅन्डेमीक ही गेली 2 वर्सां आमी झुजतात ह्या पॅन्डेमीक कोविड पॅन्डेमिका बरोबर. तातूंत आमी सगळ्या जगाचेर एक व्हडलें संकट आयिल्लें आनी तातूंत खुबशे लोक हे जगाक अंतरले. व्हडले व्हडले देश सुद्दां
अमेरिका, इटाली, फ्रांस हांगा सुद्दां हे रोगाक काय आटकुना. सो आनी हे आमच्या भारतान हाची सुरवात जाली. जवळ जवळ एप्रील मे म्हयन्यान हे भारतान सुरू जाले आनी तातूंत खुबशे लोक पॉझिटिव्ह जाले, खुबशे लोक आपल्या जिवाक अंतरले. हातूंत आमची डॉक्टराची ड्युटी म्हणजे आमचें हें कामूच आसा की सगळ्या लोकांक तपासपाचें. आनी ह्या रोग म्हणजे हो असो आशिल्लो की हातूंत दुसरो मनीस जर ताज्या लागीं आयलो की ताका तो पॉझिटिव्ह जावपाचो संभव आशिल्लो. त्या खातीर लोक एकामेका पासून पयस पावपाक लागले. आमच्या तोंडाचेर मास्क आयले, सोशल डिस्टन्सींग आयलें आनी लोकांक खंय गर्दी करूं नाका, खंय वचपाची बंदी जाली. आनी लॉकडावन आयलें. लॉकडावन जालें कित्याक की हो रोग चड पसरूं जायना म्हणून, स्प्रेड चड जावं जायना ताजो म्हणून हें लॉकडावन जालें आनी लोकांक घरानूच बसचें पडलें. आमच्या भुरग्यां स्कुलां बंद जालीं. तशेंच कन्स्ट्रक्शन, अदर बिजनेस ते बंद जाले आनी लोक घरानूच उरले. आनी त्या खातीर हाजेर इकॉनॉमीचेरूय, आमच्या देशाच्या इकॉनॉमीचेरूय खूब परिणाम जालो. आतां तेन्ना हे दुयेंस खूब नवें आशिल्लें पयल्या वेळी. तेन्ना लोक खरेंच कन्फ्यूज जाताले आनी लोकांचेर एक तरेचें दडपण येतालें ह्या रोगा खातीर. आनी डॉक्टराकूय हे दुयेंस म्हणजे ताचे सिम्पटम्स कितें, ताका ट्रिटमेंट कितें हें कांयच कळनासलें. तरी पूण आमच्या डॉक्टरांनी बरे तरेन हें मॅनेज केलें. पयलीं जेन्ना लायट येयली तेन्ना खुबशे जाणटे लोक जांकां कोमॉर्बिडिटीज आशिल्ल्यो, डायबिटीज, किडनी डिजीज, हार्ट डिजीज आशिल्ल्यो, ते लोक चडशे भायर पडले. पूण दुसऱ्या कडेन आमचे तरणाटे लोक, जाणटे लोकूय भायर पडले. आनी ह्या वर्साच्या एप्रील मे म्हयन्यान ताजो खूब व्हडलें पीक जालें आनी आमच्या गोंयान ते खुबूच ताजो इफेक्ट जालो. इवन आमच्या गोंयान आयिल्ले लेबरर्स भायल्यातून ते हांगा अडकून पडले. ते डेली वेजीसाचेर आशिल्ले तेन्ना तांकां तांचे कडेन पयशे नाशिल्ले खावपाक जेवपाक आनी इवन सगळे ट्रेनी बसी बंद जाल्ल्यान तांकां भायर वचूंक मेळनासलें आपल्या कामाक. तेन्ना तांणी ह्या सोसायटीच्या लोकांनी तांकां खूब मदत केल्ली आसा. तांकां जेवण दिलें, तांकां पयशांची मदत केली आनी तांकां वचपाकूय तांणी हेल्प केल्ली आसा. तशेंच जेन्ना दुसऱ्या लाटीन आमचें नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हापसा हे कोवीड हॉस्पिटल म्हणून डिक्लेअर केलें आनी थंय कोवीड पेशंट सगळे आशिल्ले. पेशंटाक आमी जेवण दितालीं पूण तांचे गार्डियन्सांचे रिलेटिव्ज हांकां जेवण मेळनासलें. तेन्ना ह्या HRS सोसायटीन तांकां खूब फूड पार्सल फ्री अवेलेबल करून दिली. तांचे हांव खूब आभार मानतां. Consultants, Ayush doctors also have done fantastic job. आमकां दिवचले तर तांणी अमेझिंग काम केल्लें आसा. म्हणजे स्टेप अप सेंटरान तांणी फूल 24 दे वर मॅनेजिंग आनी आमी स्टेप अप करतकर आमकां तातूंत स्टिरॉयड दिवचे पडटाले. वी यूज्ड टू गिव देम ब्लड थिनर्स, ऑक्सिजन लावपाचे, ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर कसो वापरपाचो. पयलीं थोडे दीस मातशे अशें करून दोतोर कशें जातलें आमकां कांय येना करपाक. पण आमी मातसो नेट दिवन मेलार आपले मेडिकल ऑफिसर आयले, आमचे कन्सल्टंट हांव आनी गौरीश पालो आमचो आशिल्लो पल्मोनॉलॉजिस्ट, तो सकाळीं रावन येतालो, आमी दोग जाण सांजची घेतालीं, मदीं मेडिकल ऑफिसर येताले. अशें करून वी ट्रिटेड ऑलमोस्ट 113 पेशंट. इवन अशे 80-20 SpO2 घेवन आमी सुद्दां थंय ट्रिटमेंट केली. So everybody has help, but we should not forget the nurses and the MTS. See, आम्ही तरी दोतोर कशा एक सकाळी राउंड मारलो, घायले तेले परते रातचे एक राउंड मारलो, मदीं कोणाचें कितें आहा कशें. But the nurses, the way they have worked, they also need a clap. Amazing work, amazing. Even I don't know how many of you have seen actually this COVID. What 0.6 down bithar गेले they have to be there 24/7. And it's not easy. रातचे बिचे काम करप आणि सगळ्याचे रातचे सगळे प्रॉब्लेमात चड जातात. कित्याक रातचे सगळे जण मातशे लॅक्स असतात. ऑक्सिजनेशन रिक्वायरमेंट मातसो कमी आसा. तूं मातसो संडासान गेलो. म्हाका डॉक्टर चित्रलेखा आमचे आशिल्ले चित्रलेखा नायक, शी टोल्ड मी दॅट इफ वी स्टॉप पीपल गोइंग टू द बाथरूम रातचे न्हय, वी विल सेव लॉट ऑफ पीपल म्हणून असो स्टेटमेंट केला. कित्याक मोस्ट ऑफ द पीपल ते
जेन्ना आनी ऑक्सिजन कमी आसता तेन्ना ते उठतात आनी मुतूंक म्हणून वतात आनी ते स्ट्रेन करतात आनी दे हॅव लॉस्ट सो मेनी पीपल इन द बाथरूम्स ओनली. सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट टू रियलाइज दॅट त्या वेळार सगळ्यांनी काम केलें. नर्सीस आणि MTS हॅज वर्क व्हेरी नायसली. आनी मागीर वॅक्सिनेशन जेन्ना चालू जालें, टिका उत्सव चालू जालो, तेन्ना ANM आनी ते आयुश डॉक्टर आनी MBBS डॉक्टर गांवांनी वचून जे वॅक्सिनेशन केलें तातूंत वॅक्सिनेशनची खूबच आमची फास्ट जाली. अदरवायज सगळे आमी जर PSCन येतले, CSCन येतले आनी एकाच जाग्यार उबयले जाल्यार इतकें वॅक्सिनेशन जावचें नासलें. गोईंग टू द सोसायटी तांकांय कित्याक सगळ्यांक आपापली कामां आसता. तो काजीनी वता, तो म्हणटा आपल्याक धंदो आसा, आपूण ते चडून एक बस करून दुसरी बस करून PSCन वतलो, मागीर 30-30 मिनटां रावतलो, परत येतलो आनी म्हाका थोड्यांक जोर येता म्हणटा आमचो दिसावडो वता. सो लेस दॅन 18 आतां तांणी जरी एक्सपर्ट कमिटी हॅज सेड दॅट यू कॅन वॅक्सिनेट म्हणून, पण म्हाका दिसता आनी एक म्हयनोभर तरी वतलो टील भुरग्यांक वॅक्सिनेशन सुरू जातलें. पण स्कुलान भुरग्यांक आडावन दवरूंक शकना. शाळेन वचनासतना 22,000 भुरग्यांक कोरोना जालो. थोडे म्हणटा अरे स्कुलान वतकच जातलो, स्कुलान वचनासतना तांकां कोरोना जालो. आतां पळयलें जाल्यार कितकेशेच सगळ्यो पार्ट्यो बिर्ट्यो सगळ्यांच्यो चालू आसा. सगळी कडेन भुरगे वता. शाळेनूच वचपाक ती म्हणटात की अरे शाळेन कशें वतले, म्हणजे पार्ट्यांक गेले जाता, तूं सगळी कडेन भोंवल्यार जाता, खेळपाक गेले जाता, पूण शाळेन वचप ना. इज नॉट करेक्ट. शाळेन वतकच शाळा सुरू जातकच सुद्दां नंबर वाडूं शकता भुरग्यांचो, पण भुरग्यांक कॉम्प्लिकेशन जावपाचे चान्सीस सामके कमी. 5 वर्सांच्या सकयल तर तांकां ऑलमोस्ट लास्ट दोनूय धरले तर आमी बरोबर जाल्यार आउट ऑफ दीस 3,400 लोक जे मेळ्ळे तातूंत 9 जाण भुरगीं मेळ्ळी. ह्या 22,000 9 भुरगीं मेळ्ळी. पण ऑल 9 न्हय तांकां कॅन्सर आशिल्लो, किंवा तांकां शुगर आशिल्ली, किंवा तांकां ओबेसिटी आशिल्ली, तांकां किडनी प्रॉब्लेम आशिल्ले. very almost Pakistan, not even one patient died who was healthy. So भुरगीं जी sick आसा तांकां कंट्रोल करप आनी तांचेर आमी सारकी नजर दवरप सामकी इम्पॉर्टंट आसा. सो तुमची भुरगीं कोणाची जर तांकां प्रॉब्लेम आसा, कितें लंग्स प्रॉब्लेम आहा, किडनी प्रॉब्लेम आहा, डायबिटीज आसा, तर तांकां तुमी सारके कंट्रोल आनी तांकां सांबाळून दवरप गरजेचें आसा. बाकीच्या भुरग्यांक व्हडले कांय जालें जाल्यार ते 2 दीस 10 दीस सुमार घरा रावचे पडटले. दे विल बी बॅक टू स्कूल. So school सुरू जातकच I am quite sure the number will go up. वतलोच कित्याक इतकी भुरगीं लागीं आयली, बशीन ट्रॅव्हल करूंक लागली, सगळे बिझनेस ओपन जाले, सगळे वाडले की हे नंबर वाडटलेच. पण तातूंत कॉम्प्लिकेशन जावपाचे चान्सीस जर जायना जाल्यार स्कूल चालू जावप, कित्याक भुरग्यांचेर सायकोलॉजिकली खूबच त्रास जावंक शकता. कित्याक तांकां खेळपाक मेळना, बरोबर कोण उलोवपाक मेळना, आपले फ्रेंड्स पळोवपाक मेळना. थोडे आतां टिचरी स्टुडंट बापूय म्हणटा की तांचे आतां ड्रेस तांकां परते शिवचे पडटले, की 2 वर्सां फाटीं तांणी ड्रेस घाल्लो तो आतां तांकां जातलो काय ना, ती भुरगीं वळखतलीं काय ना एकमेकांक, कित्याक सगळीं चेंज जाल्या, थोडे मिशो आयिल्ले आसा भुरग्यांक. सो इट विल बी लायक डिफिकल्ट म्हणजे तूं तोच काय हो कोण. खुबशे पॅरंट्सांक दिसता की ते ऑनलायनूच आसचे म्हणून, कित्याक ताची एग्जामी सगळे पॅरंट्सूच बरयतात. बेस्ट सारके भुरगे आमी कितकेशेच म्हाका जाणांनी सांगलें न्हय की आमीच ती एग्जामी बरयतात म्हणून पास जावपाच्यो. मागीर आनी कितें उरलें. म्हणजे आमकां दिसता की तूं ऑनलायन करता तेन्ना त्या भुरग्यांक शिकूंक जाय न्ही, पण भुरगे थंय बसता, ती व्हिडिओ ऑफ केलो की तूं कितें करता तें कोणाकूच कळना ऑनलायनीचेर. आमी तशेंच करता केन्ना केन्ना आमचे कॉन्फरन्साक की पयलीं तोंड दाखोवप, अशें अशें सगळ्यांक हाय हॅलो केलें की मागीर ते व्हिडिओ बंद केलो, ही सुद्दां करता आसतली. की 2 पॉयंट म्हणपाक जाय म्हणून ती पळयता मग तांकां वयरसून बॉसा कडसून आयले TVC अटेंड कर, TVC अटेंड कर, वाज आयिल्लो आसता ते आयकूंक सदांच. मागीर ते पयलीं अशें अशें करून पळोवप, हाय हॅलो सगळ्यांक हात लावप आसा म्हणून, पूण मागीर ते व्हिडिओ बंद केलो की मागीर कळपाक सगळें जालें. by writing their exams, you must see that he also writes exam, he also studies, and ताणें शाळेन येवन स्टडी करप, ताचे मेंटल ताचे सायकोलॉजिकल डेव्हलपमेंट भुरग्याचो आनी खूब बरो जावंक शकता. So it's very important to realize that. So this is the most important part which I want to tell, that there are अजून around 30% सुमार लोक वॅक्सिनेशनापासून वंचित आहात आणि सगळ्यांनी वॅक्सिनेशन जाता तितके बेगीन येवन घेवचें. येस थोड्यांक प्रॉब्लेमां आसतली, तांणी दोतोरा कडसून मागीर पळोवन की बाबा घेवं येता न घेवं येता हें डिसिजन घेवन तांणी घेवं येता. बट इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की तांणी वॅक्सिनेशन घेवप इम्पॉर्टंट.
सो थर्ड वेव आम्ही जर प्रिव्हेंट करतले जाल्यार सगळे बाय नोव्हेंबर एंड पर्यंत तरी ऑलमोस्ट 90-95% जर सगळे वॅक्सिनेट जाले तर थर्ड वेव आयली जाल्यार इट विल नॉट बी अ व्हेरी पॉवरफुल वेव अँड वी विल बी एबल टू मॅनेज इट. पण आनी एक वर्सभर आमकां मास्क बिस्क घालून भोंवपाची गरज आसा. वी हॅव टू नाव लर्न टू लिव विथ द व्हायरस. म्हणजे व्हायरसी बरोबर रावपाची आमकां आतां संवय जावपाक. कित्याक तूं ती व्हायरस वतलो आनी आपूण सगळो बिझनेस करतलो, ती वतलो आनी आपूण शिकतलो, ती वतली आनी आमी सगळें करतले. इट इज नॉट पॉसिबल. बट म्हाका दिसता की आनी एक वर्सभरान हे सगळें वतले. कित्याक हाजे पयलीं कितल्योश्योच अश्यो व्हायरसीस आयल्यो, तेय तांचे ती व्हायरसीस मातशे जाम जाता हळू जसो टायम वता तसो. अनलेस दे म्युटेट, म्हणजे तांचे म्युटेशन जालें, देन ओन्ली भंय आसा. अदरवायज आय डोंट थिंक. कित्याक फर्स्ट वेव जाली न्ही की जेन्ना 25 डिसेंबराक क्रिसमस आयलो तेन्ना ते म्हणटाले 35 लाख लोक गोंयांत आशिल्ले दीस लास्ट क्रिसमसाक इन 2020. 35 लाख लोक गोंयांत भोंवतात, इतकी गर्दी आशिल्ली. पण नंबर वाडलो. नंबर केन्ना वाडलो? नंबर वाडलो इन मार्चान. दॅट मीन्स द गर्दीन इज नॉट द कॉज ऑफ द इन्क्रीज इन नंबर. What causes increase in number is the mutation. तो डेल्टा आयलो वेव, डेल्टा आयलो, डेल्टा प्लस आयलो म्हणून ते जप करून सगळे कडे. सो म्युटेशन इज इम्पॉर्टंट. जो पर्यंत म्युटेशन जायना तो पर्यंत आय डोंट थिंक वी हॅव टू वरी. बट दॅट इज नॉट इन आवर हँड्स. आमकां ना, पण वी शूड टेक आमची केअर. आय एम एक्सट्रीमली थँकफूल टू मेडोरियन रिलीफ सोसायटी ऑफ गोवा, जमाती इन दीस थिंग, इस्लामी इन कोंकणी शांती परिषद. आणि आय एम फर्स्ट one minute on the कोंकणी. आय एम अमेज्ड तुम्ही कोंकणी चालू केल्या म्हणून. आय थिंक वी शूड फायट फॉर अवर रायट. आनी कोंकणी उलोवपाक एक उमेद येता. इंग्लीश उलयले न्ही सगळी तकले वरसून, सगळे तकले हालिता, पण एक्चुअली ती तकले वरसूनच वता. कोंकणी उलयली मातशी बरी दिसता, आयकपाकूय बरें दिसता मातशें, म्हणून आमी उलयले. स्वातीन कोंकणीनूच उलयले. स्वाती इज माय क्लासमेट. आमी दोग जाणां बरोबर MBBS पास जाले. सो इट्स नायस टू सी दॅट स्वाती इज नाव द मेडिकल सुपरिटेंडंट ऑफ नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. बट इन द एंड यू हॅव टू टेक केअर ऑफ युअर सेल्फ. सगळें गव्हर्नमेंट करतलो म्हण राव नाका. वॉट एवर तुमच्या सायडीसून जाता तितलें करा. तुमच्या भुरग्यांक सांबाळा, तुमच्या जाणट्यांक सांबाळा आनी तुमकां स्वताक सांबाळा. थँक्यू व्हेरी मच फॉर कॉलिंग. When a person is hungry, that person needs food. And that person will certainly go for that, water or food, etc., as early as possible, to quench his thirst or his hunger. But in modern world, man has scientifically, technologically, so much advanced that modern man, unfortunately, regrettably, doesn't know that he has soul too. Man is composite of body and soul. Everybody in the world caters to the needs of body. Everybody. He may be Hindu, Muslim, Christian, Sikh, anybody, any human being from any part of the world, all of us are engaged in catering to the needs of body. Because from childhood to old age, we have been taught, we have been nurtured, educated, or seen around in family, outside, everywhere, that everybody is doing the same thing. So nobody looks after or believes that there is something called soul. But unfortunately, this is a defective or an erroneous perception of man. Now coming to the topic for today, I would like to share, it's not possible within half an hour to impart or to communicate to you almost every aspect of the contribution of achievement of Prophet Muhammad, peace be upon him. Not possible. Honestly speaking, nobody can. If somebody, it's not possible at all, but I will share the glimpses. But what I will do, brothers and sisters, is I will try to agitate your minds. I will try to provoke you
with some questions. Some questions I will ask, and through questions I will try to present my, views and my presentation, whatever I came across for today's talk. First of all, is there any one son or different sons? One son for Hindus, another son for Muslims, another son for Christians, or water? Muslim water, Hindu water, or Christian water, or any other water? No. With anything divided between different people or communities or races or say nations or states or in any caste, creed, color, sex. Thank you, Dr. Joy. Thank you, Dr. Ashwin. Thank you. Thank you. Thank you, Dr. Shankar. It's Abdul Khan on behalf of Joy Watch House and Sukhna organization or some other people somewhere else. Next is Subhash. Facilities and treatment for the COVID patients. Publication, I extend a hearty thanks to our chief guest, Dr. Shekhar Salkar, and our guest of honor, Dr. Swati Mulgaonkar, who spared their valuable time from their busiest